मारियान तूं सगळे वर्शीं आख्ख्या गोंयचे इशू घेता आनी आयज तुज्याच गांवांत सांज तेव्हा एक इशू जाल्लो आहा तो MRFाक लागून आनी तूंय येयला हिंगासर आतां MRF पळय तो हें आहा तूं ग्रामसभेक घालला आनी लोकांनी कितें ओपोज केलेलें म्हणून आयकलां तें एका आनी ग्रामसभेक रेजोल्युशनूय मारलेलें तरी आसतना तेणी तें काम सुरवात केलें तुमी कशें कितें पळयता हेजेर आतां पळय ज्यो पयले 2-3 ग्रामसभाक हे प्रपोजल घातलेलो तो मानून घेतलेलो आनी तेजें ऑब्जेक्शन कांय नासलें. आतां लास्ट ग्रामसभाक हें जालां पळय तेन्ना जे पळय हिंगा हें चलता MRFाचें हें चलता मिशनरीक लागून आवाज येतलो आनी हें म्हणून हें काडलेलें रेजोल्युशन घेतलेलें आनी लोकांनी ऑब्जेक्शन हाडलेलें. आतां हेचेर हांव कितें म्हणूंक सोदतां जी ह्यो रेजिडेन्शियल एरियान आनी जायत्या कडेन हांवें पळयता MRF हें रेजिडेन्शियल एरियान हें करिनात घालिना घालिनात. ह्यो सुटेबल जागो पळोवचो आनी लोकांचें कॉपरेशन करून हें खंयच्या दुसऱ्या जाग्याचेर शिफ्ट करचें. तर तुमी हें आहा की हे पंचायतीन तांकां लोक आतां जायते जाण जमा जालेले तो तांकांय तेणी डायलॉग घेवन हें करून सुटावो करूंक जाय प्रश्न हो डायरेक्ट येवन हिंगा बुलडोज करप सारकें न्हू तें. हय एक्झॅक्टली विदावट हेंचे लोकांक घेयनासतना आनी टेबलाचेर बसयनासतना आनी हें करपाक म्हाका दिसता म्हज्या हितून हें आहा म्हज्या हितून हांव हें सांगता की हें तिकली पॉप्युलेटेड रेजिडेन्शियल आहा न्हू तितूंतले शिफ्ट करचें आनी आयसोलेटेड जाग्याचेर हें घालचें.